Santalagi Samvad, a dialogue with saints. दैजवल 24/7 पळयतल्या सर आमच्या मोगाच्या वीक्षकांक नमस्कार. सांतलागी संवाद या कार्यक्रमांत या महिन्यान आमच्या संगता एक सांतीन आसा. मोगाच्या वीक्षकानो मनादीक बापू रोनाल्ड सेरावो, डिरेक्टर सांजुजे सेमिनारी. हाच्या प्रकार हांणी सांगच्या प्रकार आमच्या पवित्र सभेन सांत म्हणून पसारलेले सुमार 10,000 सांत सांतिन्यो आसात अशें आमी आयकलां. पूण सभार पावटी आदल्या काळार लोकांनीच मनशांक बऱ्या मनशांक बऱ्यान जियेल्ल्या मनशांक सांतपणां जियेल्ल्या मनशांक सांत सांतीन म्हणून पसरतले खंय. ताच्या उपरांत पवित्र सभेन सांत सांतीन म्हणून पसारूंक सुरू केल्लें आसा. सुरविल्ल्या वर्सांनी लोकुस्स म्हळ्यार सादे मनी लोकुस्स सांत सांतीन म्हणून पसरतले. ताच्या उपरांत सुमार 14 शतमानांत गोवळी बापांनी या बिस साहेबांनी सांत सांतीन म्हणून पसारूंक सुरू केल्लें खंय. ताच्या उपरांत 9व्या शतमानांत केवळ पाप साहेबाक सांत या सांतीन म्हणून पासारचो एक पासारचें एक हक्क आसलें. ताच्या उपरांत कितें जाता तें आमकां समेस्तांक कळीत आसा. पवित्र सभा सांत सांतीनीक पासारतना ताका कितें रुली आसात, रेग्रो आसात, खंयचे पुराय प्रक्रिया पाळूंक आसा आनी तें कितलें सूक्ष्म आसा, कितलें कश्ट आसा तें आमकां समेस्तांक गोत्त आसा. मोगाच्या वीक्षकानो येदोळ पर्यंत आमच्या स्टुडिओक आयिल्ले सगळे सांत या सांतीन जावन आसात ते लोकांनी सांत सांतीन म्हणून पसारलेले. पूण आज पवित्र सभेन सांतीन म्हणून पसारलेली भोव ल्हान प्रायाची म्हणजे 12 वर्सां प्रायर सांतीन जाल्ली इथालियन सली मारिया गोरेत्ती आमच्या संगात आसा. सांतीन मारिया गोरेत्ती आज तांच्या मोठ्या जिविताची काणी आमच्या संगता वांटून घेवच्याक आमच्या स्टुडिओक आयल्या. येया तिच्या लागीं आमी उलोव्या. सांतीन मारिया गोरेत्तीक कार्यक्रमाक स्वागत. बोनजोर्नो. आ कितें म्हळें तुमी? तशें म्हळ्यार म्हज्या इटालियन भाशेंत तुका बरो दीस. ओके ओके, तुमकांय बोनजोर्नो, बरो दीस, बरो दीस. मारिया मारिया तूं खंयच्या वर्सा जल्मल्ली? 16 ऑक्टोबर 1989 दिसवें. आनी तुज्या पप्पा आनी मम्मी विशयान? म्हजो पप्पा लुईजी लुईस आनी म्हजी मम्मा असुंता. आमचें आलकुंज गोरेत्ती. म्हजो पप्पा डिसेंबर 1950 वेर जल्मल्लो. ताची आवय बापूय ल्हान आसतनाच पिडेन देवादीन जाल्ली. अशें ताच्या बापून ताका ल्हान व्हड केलो. तो एक भाग्यवंत क्रिस्तांव. राती न्हिदोंक वेचे फुडें दिंबी घालून तेर्स म्हणटालो आनी दिसपोट तें मटतिरांची राणी कोपेलाक वचून नमान मोरये म्हणटालो. आयताराचें मींच भेटोवन 5 मैलां चलून वेतालो कित्याक आमच्या गांवांत खायम यजक नातिल्लो. आनी तूं खंयच्या गांवांत जल्मल्लें मारिया? हांव इटलीच्या अंकोना जिल्ल्याच्या कोरिनाल्डो हळ्ळेंत जल्मल्ली. ही हळ्ळी 80-50 मैलां पयस आसा. ती इटलीची भोव सोबीत हळ्ळी. बरें, तूं तुज्या पप्पा विशीं सांगतलें. वय मोदे आमच्या गांवा विशीं सवाल आयले, आतां मुंदर सिता. म्हजो पप्पा सादो देवभिरांतीचो मनीस, शेजाऱ्याक मोगासो आनी कश्टी स्वभाव असो. पूण दुबली कांय इतली आसली की कोरिनाल्डोन जिणी कश्टांची जाली. देखून खंय दुसऱ्या एका गांवांत वचें बरें म्हूण तो चिंतून आसलो. अशें हांव चड उणें 6 वर्सांचें आसतना बऱ्या फुडारा पासून रोमा कुशीन भायर सरलो आनी आमचो जागो आमच्या बापूच्या हातीन दिलो. मागीर उपरांत कितें जालें? रोमांत म्हजो पप्पा सैनान भरती जालो. पूण तें ताका पसंद जावंक ना. शेतांत वावर केल्ल्या ताका हें काम बरें जालें ना. ताका शेतकाराचो वावर रुजतालो.
सैनांत ताचे दीस संतोस भरीत जाले नात. तो रातीन दिंबियेर तेर्स म्हणटना हेर सैनीक हांसा लागले. ते गम्मत करतना म्हजो बापूय रोमाच्या इगर्जेक भेट दिवन मागतालो. ताका शिपाई जावन जियोंक जालें ना. 2 वर्सां जाल्लींच सैनांत हांव भायर सरलो आनी पाटीं कॉरिनाल्डोक आयलो. जोडलेल्या पयशांनी घर दुरेस्ती केलें. 1 जोड पाडे मोलाक घेतले आनी लग्नाची तयाराय केली. आनी तुज्या मम्मा लागीं काजर जालो. आयक, ती कशी भेटली तें विवर्सिता. आम सोर नाका. एक आयतारा सकाळीं म्हजो पप्पा मिसाक भायर सरलो. इतलीन सकाळीं मस्त धुंवरी आसता. ताका एक आकृती दिसतली कही. इगर्जे म्हणसर कांय संगत मेळात म्हूण ताणें ताची मेटां सुटसुटीत केलीं. लागीं पावताना ती आकृती एक स्त्री म्हूण कळली. ताका ताची वळख मेळ्ळी. आसुंता म्हाका तुजी वळख कळ्ळी ना, ताणें उलोवंक सुरू केलें. तूं आतां वाडलांय, ताणें मुंदरसिलें. तितल्यार तूं रोमा तावन केदळा पाटी आयलोय, रजेर आसाय, तिणें सवालां केलीं. म्हज्या मम्माची वडिलां तिच्या ल्हानपणार देवादीन जाल्लीं. ती एक अनाथ आसली. ती तिच्या ल्हानपणार थावन घर कमेली जावन वावुरताली. शेतांत ती वावर करताली. पूण ती एक देवोत्त स्त्री आसली. म्हज्या पप्पाक तिची वळख आसली, तरी नांवान मात्र. इगर्जेक वाट आनीकय आसली. ती उलयली आनी तांची काळजांय उलयली दिसता. इगर्जेक लागी जाताना म्हज्या बापायन लग्नाचो प्रस्ताव काडलो आनी मम्मान ताका कबलत दिली. इगर्जे भितर वचून दोगांयनी सांगाता दिंबी घाली आनी गजाल विगाराक तिळसिली. विगारान तांचें लग्न करूंक खुशी दाखयली आनी 1 म्हयन्या उपरांत तीं लग्न जालीं. तवळ पप्पाक 25 वर्सां आनी मम्माक 19 वर्सां. लग्न जालें आनी भुरगीं जालीं. मरिया, तुमी कितलीं जाणां भुरगीं? आमी 7 जाणां. ओह, 7 सक्रामेंत आसले भुरगीं. हां, पयलो म्हजो भाव आंतोनियो, ल्हानपणींच अंतरलो. दुसरो आंजेलो. तिसरें हांव मरिया. चवथो भाव मरियानो. पांचवो आलेजांद्रो. सवे एझिलिया आनी निमाणे तेरेजा. सोग भाव आनी तेगा भयणी. सल्यां पैकी तूं मालगडे. तशें म्हळ्यार खंडी जावन तुज्या माथ्यार मस्त जबाबदारी आसली न्ही मो? सारकें. हांव म्हज्या भाव भयणीक एक ल्हान आवय जशें जाल्लीं. ल्हानपणाचो कांय तरी उडास. म्हजो बापूय अप्रूप मिलिट्रीचें वस्तूर घालून अंकोना शहराक वतालो आनी आमकां कांण हाण येतालो. त्या शिवाय आमकां कितेंच नातिल्लें. तितली दुर्बोळकाय. आमी तवळ 6 भुरगीं आसलीं. हांव ल्हान ल्हान. आमकां ल्हानशें शेत आसलें. पूण हिवाळ्यांत आमकां तातूंत कितेंच मेळनातिल्लें. हांव 5 वर्सांची आसतां दुसरी वाट नासता पप्पान आमचें शेत विकलें आनी आमकां पोसलें. आमची हळ्ळी सोडून खंय दुसरे हळ्ळेक वेचे विशीं तो उलयतालो. 1 दीस ताचो शेजारी आनी हितचिंतक डोमेनिको लागीं हे विशीं उलयलो. डोमेनिकोची परिगत तीच आसली. तांणी दोगांयनी ती हळ्ळी सोडून रोमा कुशीन वचो निर्धार केलो. रोमा लागीं कांय कोणा लागचें जागो घेणीक घेवन कुटुंबाक पोसचो तांचो इरादो आसलो. 1 सांजेर हो विशय पप्पान मम्मा लागीं सांगलो. पूण तिणें अडकळ केली. ह्या हिवाळ्यांत आमी भुरग्यांक सांगी खंय वेचें? हिवाळो जाल्या उपरांत या म्हूण तिणें ताका सांगलें. तिका ती हळ्ळी सांडून आनी एक जाग्यार वचूंक मन नातिल्लें. ती थंयसर जल्मून वट जाल्ली. ती हळ्ळी तिच्या जिविताचो वांटो तशें जाल्ली. तशें आसता तिच्या काळजांत भंय आसलें. तिचीं उतरां आयकून म्हजो पप्पा निराशी जालो, तरी ताणें बरवसो सांडलो ना. बोऱ्या फुडारा खातीर तिणें सॅक्रिफीस करची गरज आसा म्हूण ताणें तिका समजयलें. शेकी दुसरी वाट नासता ती ओंपली. हिंवाळ जाल्लोच
म्हजो बापूय आनी ताचो इश्ट डोमिनिको रोमाची आलोचन करी लागले. एप्रिलाच्या एक सकाळी आम्ही आमच्यो वस्तू गाडयेर घाल्यो आनी रोमाक भायर सरले. हांव 2 हप्त्यांनी आमी 200 मैलांचें पैंग केलें आनी रोमाक पावले. हांव वाटेर कांय जागो मेळात की म्हूण प्रयत्न केले. सगळ्यांनी आमकां निराशा मेळ्ळी, पूण रोमाच्यो मजबूत इगर्जो आनी शहराची सोबाय आमची धादोसकाय जाली. मागीर मुखार कितें जाता रोमांत? रोमांत म्हज्या बापायक एक वळखीचो भेटलो आनी एक ग्रेस्त सावकार मसजालिनी नांवाचो ताच्या शेतांत वावराडी सोडटा म्हूण आलो. हें आयकून म्हजो बापायचो संतोश वर्णूंक असाध्य. तो ग्रेस्त सावकार रोमांतावन सुमार 40 मैलां पयस आसा आसच्या नेत्तुनो लागीं जियेता म्हूण समजून आमी थंय गेले. हांव थंय धांवन 7 मैलां पयस पेरियेरे हळ्ळेक पावले. हांव पूण ती हळ्ळी उदकाची तळी आसून रावपाक सहज जाल्ली न्हंय आसली. पूण कितें करचें, भिकाऱ्यांक विंचोवंक नातिल्ली. सावकार मसजालिनीन आमकां रावपाक एक पोरणें घर दिलें आनी वावराक थोडीं शेतां. आमची कुटुंबां कोरिनाल्डांत शेजारी आसली. हांव आतांय शेजारी जालें. हांव भोंवती आमचे बरींच ल्हान घरांनी थोडीं वकलां जियेतालीं. बरें मरिया, मस्तू आतुरायेची काणी ही, मुखार कितें जाता? ती एक दुबळ्यांतली दुबळी हळ्ळी. तातूंत आंगडी वा मार्केट जावं कितेंच नातिल्ली. सरको रस्तो पर्यंत नातिल्लो. सावकाराचें घर सोडल्यार हेर व्हड घरांय नातिल्लीं. लागशिल्लें शहर म्हळ्यार नेत्तुनो 7 मैलां पयस. उदकांच्या तळ्या वरवीं सगळ्यान खेद भरुल्लो. अशें आसता ती हळ्ळी सागोळेक वा रावपाक सहज जाल्ली न्हंय आसली. मलेरिया ताप तवळतवळ येतालो म्हूण आयकून आमकां व्हड भिरांत दिसली. हो जागो हांव सोबीत करतां म्हूण म्हज्या पप्पान सांगिल्लें तरी हे दिशेन ताणें केल्ली मिनत व्यर्थ जाली. चड उणे 8 एकरे जागो ताणें सगोळेक तयार केलो. आनी आनी उपरांत आयक, एक दीस सांजेर तो वावर मुगदून घरा आयलो. म्हजी तकली फोडटा म्हूण मम्माक ताणें सांगलें. म्हजी मम्मा निमाण्या भावाक 3 म्हयन्याच्या आलेझांद्रोक पानो दिताली. तिणें म्हाका भुरग्याक दिलो. हांव तो वळ 10 वर्सांची आसली. ताणें मोळबाग दाखयल्लें. वेगीनच पावस येतलो आनी आमी लुवंक जाय म्हणालो. म्हज्या मम्मान ताच्या तकलेर हात दवरून पळयताना ताका ताप येतालो तिका कळ्ळें. ती म्हणाली भितर वस आनी विशेव घे, पावसा विशीं आतां कंत नाका. ते राती म्हजो पप्पा न्हिदलो ना. ताका मलेरिया ताप आयिल्लो. तो कामतालो. दुसऱ्या दिसा ताप उणो जालो. त्या दिसा तो कामाक गेलो ना. दनपारां सावकार शेताक भेट दिवंक गेल्लो. आमी लुवंक ना तें पळोवन तो आजाब जालो. म्हज्या पप्पाच्या तापा विशीं तो नेना आसलो. तो आमच्या घरा बगलार आयलो आनी जाप नातली पळोवन भितर आयलो. आमची परिगत पळोवन फाल्यां हांव दोगां आळांक धाडटां म्हणालो. दुसऱ्या दिसा जुवांव आनी आलेक्झांद्रो सेरेनेल्ली बापोय पूत थंय पावले. ते आमगेर रावले आनी आमकां लुवंक आदार दिवंक लागले. अशें सावकाराक वेळार गेण दिवयेत म्हूण म्हज्या पप्पाक बरवसो उदयलो. म्हज्या पप्पाक दोगां मनशांक रावंक आनी जेवण दिवची जबाबदारी पडली. आमकांच कश्ट आशिल्ले, आतां ते सडले. लुव उरल्ल्यांतलें तांकां दिवचें म्हूण आलोचन केली. तांचे वस्तेकी आमी विलेवरी करूंक पडलें. हे वरवीं आमकां कश्ट जाले. आमी तांकां ल्हान 2 कुडां दिलीं. उरुल्लीं 3 आमकां उरलीं. तांतलें 1 आमकां दोगांयकी कुज्न जालें. तितल्यार म्हज्या पप्पाची भलायकी बिगडली आनी ताका शेताक वचूंक जालें ना. तो घराच हांतुळणार उरलो. म्हजी मम्मा शेता वावराक गेली आनी हांवें घर आनी भुरग्यांक सांबाळ्ळें. थोड्या दिसांनी म्हजो पप्पा अस्कत जालो. एक दीस ताणें म्हाका अशें सांगलें, मरिया, तुज्या मम्माक हें सांगूंक म्हाका भंय दिसता.
हांव थोड्या दिसांनी तुमकां सण उबेसो आसा तशें भोगता. हांव ताची उतरां आयकून रडलीं. हांव तुजे पासून दीस रात मागतां तशें जावचें ना. हांवें ताका धैर्य दिलें. थोड्या दिसांनी लुवणी जाली. हें पळोवन म्हज्या पप्पाक संतोश जालो. जुवांव आनी आलेसांद्रोन तांचो वावर केलो. एक दीस म्हज्या पप्पा ताका कुमगार कुमसार आनी मकनेसो साक्रामेंत विसारलो. आमी नेतुनोच्या याजाका लागीं गेल्यांव. तो आयलो आनी ताका साक्रामेंत दिलें. पूण ताची पिडा गूण जाली ना. 1900 वर्साच्या मे 6 वेर तो देवादीन जालो. ताका आमी लागसिल्ल्या सिमिस्त्रेंत निकेपिलो. आनी ताच्या अकालीक मरणा वरवीं तुमी अनाथ जावन गेल्यात. मस्त बेजारायची गजाल. साईबाबा बोस वय म्हज्या मम्माचेर कुटुंबाची संपूर्ण जबाबदारी पडली. त्या शिवाय आमी 6 जाणां धाकटुलीं भुरगीं. तिचें काळीज कोसाळ्ळें. ती अस्कत जाली. पूण तिणें हें सगळें सोसून व्हेलें. भायल्यान तिणें कितेंच दाखयलें ना. सांजेर आमी दिंबी घालून तेर्स म्हणटाना. शेवटी पप्पाक ससनासो विशय मागताना तिका तडवूंक जायनासलें. देखून कुजनांत काम आसा म्हूण दाखोवंक ती कुजनाक वेताली. पूण राती 1 सुरी रडटाली. मम्मा फांत्यार उठताली आनी आमकां उठोवन सकाळींची मागणी शिकयताली. उपरांत रांदप करून शेताक वेताली. आनी तूं आख्खे दीस तूं कितें करतलें मारिया? भुरग्यांची जतन, रांदप, घरची नितळाय, वेळ मेळटाना भावा भयणीक दोतोर, सुवार्तेंतल्यो ओपारी आनी सांताची जिणी सांगताली. पूण तुका ह्या भोव ल्हान प्रायर तुजी जबाबदारी मात्र मस्त विशेश जातली न्ही गे? वय, पूण आमचे घरी आसो अलेक्झांद्रो मात्र म्हाका वांकडे दिश्टीन देखतालो. तो 20 वर्सांचो आसलो. ताची आवय तांच्या तावन पयस गेल्ली आसता. ताका चाल चमकन कळीत नातली. देवासो वा पेल्यांचो ताका मोग नातलो. ताका हांव खेळाची वस्त अशें दिसताली जायजे. देखून तो म्हाका ग्रासूंक वेळ पळयतालो. पूण एक सवाल मारिया, तुमी भुरगीं कोण इस्कोला वचो नात गे? आमकां शिकप आनी इस्कोल चिंतूंक साध्य. 6 जाणांक शिकप. आमी आमच्या वडिलां तावन दोतोर शिकल्यांव. अप्रूप पेरियेरिको पेलान हांव म्हज्या भावा आनी भयणींक घेवन मिसाक वतालीं. थंय अप्रूप मीस आसतलें. त्या कोपेलाक विगार नातलो. मीस आसले दीस म्हाका व्हडतो संतोश जातालो. लातीन भाशेचें मीस म्हाका कितेंच समजनातलें. पूण शर्माव इटालियन भाशेंत आसल्यान हांव तो चीत दिवन आयकतालीं आनी घरा येवन हरयेक उतर सांगतालीं. म्हयन्याच्याच पयल्या शुक्रारा मम्मा म्हाका नत्तुनो इगर्जेक आपोवन व्हरताली. थंय ती कुमसार जाताली आनी उपरांत कुमगार घेताली. तो व्हड 12-13 वर्सांचे प्रायेर भुरग्यांक कुमगार दिताले. म्हाका कुमगार सेवंक मस्तू आशा आसली. एक दीस म्हाका केदाळा पयलो कुमगार मेळटा म्हूण हांवें मम्मा लागीं विचारलें. कित्याक इगर्जेन थोड्यो चलयो म्हाका म्हज्या किलान दिसताल्यो. तिणें म्हाका सांगलें, तुका आतां केवल 10 वर्सां, 2 वर्सां राव, मागीर तुकाय कुमगार मेळटलो. कुमगाराक हांव तुका धोवें वस्तूर शिंवतली आनी तूं आंजा बरी सोंपतलें. हें आयकून म्हाका व्हड संतोश जालो. पूण म्हाका वस्तुरा परास जेजू म्हज्या काळजांत येवचें चड गरज आसलें. म्हजे अत्रेक तिका समजूंक नात. 1901 वर्स आयलें आनी ऑक्टोबर 16 तारीख उदेली. तो म्हजो 11वो जल्मा दीस. म्हाका कोणीय इनामां दिलीं नात. त्या दिसा मम्मान म्हाका कांपो मोर्तो सिस्टराच्या कॉन्वेंटाक व्हेलें आनी पयल्या कुमगाराक नांव दाखल केलें. त्या दिसा तावन दोतोर सुरू जाली. सांजेर आंजेलो म्हाका घरा येताना सांगात दितालो. वडो अत्रेगान हांव मागणी आनी दोतोर शिकोवंक सुरू केली. म्हाका वासूंक बरोवंक कळीत नातलें. पूण सगळीं दोतोर येतालीं ती समजून सिस्टरां आजाब पावलीं. विगारान म्हजी परिक्षा केली आनी म्हाका पयलो कुमगार दिवयेत म्हणालो.
कॉर्पस क्रिस्ती फेस्ता दिसा म्हाका कुंभार म्हूण दीस थारायलो. म्हाका 11 वर्सांचेर पयलो कुंभार म्हूण संतोशान भरली. त्या दिसा हांव जेजूक दुखोवची ना आनी पातक करची ना म्हूण निर्धारी केलो. उपरांत मम्मा लागीं पयल्या कुंभारा विशीं सांगलें. ती अजाप जाली. पयल्या कुंभाराचो दीस येवचार आसलो. आदले राती म्हाका न्हिदच आयली ना. दीस केदळा उदेत म्हूण हांव राखूं नासली. शेकीन दीस उदेलो. हांव सिल्काचे दोवे वस्तूर न्हेसोवन माथ्यार दोवो वेल घालून हातांत तांबड्या रंगाच्या फिंताची धवी वात घेवन म्हज्या पप्पाच्या फोट्या मुखार रावली आनी तसो उडास केलो. म्हज्या दोळ्यांनी दुकां भरली. उपरांत मम्माचें बेसाव मागलें. तिणें म्हाका आरोवन धरलें. ती रडली. पप्पा आसलो तर कितलो खुशी जातो म्हूण मावनपणी सांगलें. पूण तो सरगार थावन आमकां पळोवन आसलो. सगळीं आयलीं. पूण अलेक्झांद्रो भितरच आसलो. देखून ताच्या मुखा म्हळ्यार संतोश नातुल्लो. ताचें काळीज खडपा परी धरून जाल्लें. आमी सगळीं नेत्तुनो इगर्जीक गेल्यांव. मिसावेळी फादर जेरोमाच्या हातींत हांव हांवें पयलो कुंभार सेवलो. एक घडी हांव दिंबेर पडलीं आनी जेजूक अर्घां दिलीं. सांजेर आमी सांगाता जेवल्यांव आनी तो दीस संपलो. हांवें आयकलां मरिया गोरेत्ती कुंभार मेळिल्ले उपरांत एक नवेंस भुरगें जालें म्हणून. जेजूच्या येण्या वरवीं आमी नवी जावचे सहज. फादर जेरोमान पयल्या कुंभाराक आमकां दोतोन शिकयताना पातळ करचें की मरचें बरें म्हूण शिकयल्लें. तें सदांच म्हज्या मतींत आसलें. त्या शिवाय ल्हान तावन मम्मान म्हाका मानसुगी आनी निश्कळपण शिकयल्लें. हें सगळें हांव पाळटालीं. गरज नासता कोणा लागीं उलयनातलीं वा खोबऱ्यांक कान दिनातलीं. देवान म्हाका सोबाय दिल्ली. भांगराळे केस दिल्ले. देखून हांवें जागृत आसूंक जाय तें म्हाका मम्मान सांगिल्लें. पूण अलेक्झांद्रो मात्र म्हजेर दोळो दवरूनच आसलो. ताचो बापूय जुआंव की जैलाची शिक्षा जाल्ली म्हूण हांवें आयकल्लें. ताचो पूत तर कशें बऱ्या नटतीचो व्यक्ती जायत. अलेक्झांद्रो काम जाल्लेंच कुडान बसून बुरशें पुस्तक पळयतालो आनी मेळ्या चिंतनांनी बुडटालो. एक दीस मम्मान ताचें कूड नितळ करतना तिका हें पुस्तक मेळिल्लें. हे विशीं तिणें ताच्या बापायक कळयल्लें. पूण ताणें ताका भूत सांगूंक ना. ल्हानपणी तिद्दीन हातल्यार उपरांत म्हारग पडता. वय तशेंच जालें. एक दीस तो नेत्तोन एक गेलो. 9 इंचांची सुरी घेवन आयलो आनी ताच्या कुडांत लिपोवन दवरली. म्हाका बेस्टावंक ताचे कुडीची खुशालाय भोगूंक ताणें आलोचन केल्ली. जून म्हयन्यांत एक दीस मम्मा शेतांत आसतना आनी हांव आयदनां धुताना ताणें म्हजेर बलात्कार करूंक प्रयत्न केले. पूण हांवें ताका पयस लोटलें. पूण तो दाराक आड रावलो. तोवळ हांवें ताका सांगलें. अलेक्झांद्रो तुवें अशें करचें न्ही. हांव आतांच मम्माक आपयतां. तो थंड जालो. पूण उपरांत म्हाका सत्राय दिवन जर तुज्या मम्माक हे विशीं सांगशी तर तुका हांव जिवीशी मारतलो म्हणालो. उपरांत तो शेताक गेलो. म्हाका भिरांत दिसली. हांव रडलीं. हांव कुवार मरियेचो आदार मागलो. सर अलेक्झांद्रो म्हाका जिवीशी मारीत तर म्हज्या मम्माक कोण आदार म्हूण हांव कंतिश्ट जालीं. देखून मम्मा लागीं हे विशीं हांवें सांगलें ना. आनी मुखार मुखार कितें जाता मरिया? एका हफ्त्या उपरांत अलेक्झांद्रोन दुसऱ्यान प्रयत्न केले. तो सकाळींचो वेळ. म्हजे हातीं मुडकी आसली. हांवें ताका सांगलें, म्हजे लागीं येशी तर हांव तुका हातूंत तुजी तकली धाडयतली. सैताना निकाळ हांगा सो म्हळें. तितल्यार हांवें शेता कुशीन धांवूंक सुरू केलें.
म्हाका पळोवन मम्मा आजाब पावली. सगळें सारकें आसा मू पुता, म्हणाली. हांवें भंय म्हळें. उपरांत जायतो वेळ हांव शेतांत रावलीं आनी मम्मा लागीं एक सुरें रावंक भेन दिसता म्हळें. तितल्यार ती म्हणाली, कितें पुता, कित्याक तुका भेन दिसता? जर हांव शेताक वसना तर आमी कितें जेवचें? आंजेलो आनी की ल्हान, तुका कितेंय सांगूंक आसा तर लिपय नाका. उडास, हांव तुजी मम्मा. आनी तुवें तुज्या मम्मा लागीं सगळी गजाल सांगली? सांगूंक धैर्य घेताना जू हांव थंयसर पावलो. ती येवंक आसच्या पावसा आनी कांपो मोर्तो कपेलाच्या फेस्ता विशीं उलयली. तशें आसता अवकाश मेळ्ळो ना, देखून हांवें जाता तितलें घरा एक सुरें रावचें सुकयलें. सा आंतोनी आनी सा आग्नेसा लागीं कश्ट सांगलें. जर म्हजो पप्पा आसलो तर हें सगळें घडतें ना म्हूण चिंतून हांवें तासोय आदार मागलो. आनी तुजे कश्ट हळू जाले? ना, जुलयची 15 तारीख ती, दीस शेनवार. दुसऱ्या दिसा नेत्तो नोंद कॉर्पस क्रिस्ती फेस्त आसलें. लातीन भाशेन कंतार गायताना विशेस जावन ग्लोरिया आनी क्रेदो म्हणटाना म्हाका संतोश जातालो. देखून मम्मा शेताक वताना म्हाका नेत्तुनोक वचून कुमगार घेवची आनी कुमसार जावची आशा तिचे लागीं उसारली. आंजेलो सांगता वता म्हळें. तिणें म्हाका कबलत दिली. म्हाका मस्त खुशी जाली. तितल्यार आलेसांद्रो ताचें शर्ट घेवन आयलो आनी तें थोडें शिवूंक जाय म्हूण मम्मा लागीं विनती करी लागलो. मम्मान तें शर्ट म्हाका दिलें आनी वेळ मेळटाना तें शिवूंक सांगलें. उपरांत ती शेताक गेली. हांव म्हज्या वावरान मग्न जालीं. दनपारां जेवण जालें. जुवांव लक्सारुका मुळांत विशेवाक गेलो, पूण सगळीं मम्मा सांगी शेताक गेलीं. हांव कुजनाक गेलीं. तितल्यार आलेक्झांद्राचें शर्ट शिवोंक ताच्या कुडाक गेलीं. शर्ट हाण कुजनांत शिवोंक बसलीं. ताचे उपरांत तितल्यार आलेक्झांद्रो कुजनाक आयलो. तो खंय धांवन आयलो म्हाका समजलें ना. लक्सार म्हजी निमाणी भयण न्हिदोन आसलें. आलेक्झांद्रो म्हजे लागीं आयलो आनी म्हाका म्हजी मुस्तायकी काडूंक फरमायलें. ताचें तोंड यमकोणा परी तांबडें जाल्लें आनी तो बारीक कमतालो. हांवें सांगचे परी कर, तुका आयकता? तो बोबाटलो. तितल्यार म्हजें भयण जागें जालें. ताच्या रडण्यार आलेक्झांद्रोचो ताळो भायर आयकलो ना. हांव कुजनांत शेळये परी जालीं. 20 वर्सांचो चलो आनी 11 वर्साची हांव. तो देव सारतोसो दिसतालो. म्हाका सर्ग आनी यमकोण दिसलें. हांव असहायक जाल्लीं. भोंवती कोणी नातिल्लीं. हांवें देवा लागीं मागलें, पातकापरास मोरचें बरें. फादर जेरोमाचीं उतरां म्हाका आयकलीं. आलेक्झांद्रोन म्हजें वस्तूर पिंदलें. आलेक्झांद्रो, तूं पाताक करताय, तूं यम कोणाक वतलय? हांवें परतलें, पूण तो केप्पो जाल्लो. ताका म्हजीं उतरां आयकलीं नात. तो बोलपा परी म्हजेर पडलो, पूण हांव घडयेन उठलीं आनी ताच्या हातांत हांव सुकोन धांवलीं. तो रागान पेटलो. हांव तुका जिवीशी मारतां म्हूण परत परत म्हणालो आनी सुरी काडून म्हाका बेश्टायलें. तितल्यार हांव मावन जालीं. मोर्न दारार आसलें. हांवें आतां निर्धार करूंक आसलो, मोर्न वा जिवीत, यमकोण वा सर्ग, ससनाचें सूख वा यमकोणांतली क्यास्त. जर हांवें ताणें सांगिल्ले परी केल्यार हांव बाचाव जातीं, पूण तशें केल्यार हांव पातकान पडटीं आनी सर्ग होगडायतीं. म्हाका म्हज्या सोम्याक परत कुर्सांक मोन नातिल्लें. हांवें निर्धार केलो, मोर्न. मम्माचीं उतरां म्हज्या मोतींत आयलीं. एक चलयेक निस्कळपणा प्रास व्हरतें दिर्वें दुसरें ना. हांवें आलेक्झांद्रो कबलत दिली ना. तो विराट जालो आनी ताणें म्हज्या गुमटेतावन हातांक, हळद्याक, पोरयांक आनी अख्ख्या आंगाक सुर्येन खोंचायलें. रक्ताचें व्हाळ जालें. हांव मरतां म्हूण कळटच तो कुजनांतलो भायर गेलो
आनी ताच्या कुडांत धार दांपून बसलो. पूण हांव मरोंक नातिल्लें. जिवा आनी मरना मोदें झगडटालें. म्हजें धाकटुलें भयण रडटालें. जुवांव न्हिदेन गोरेतालो. म्हज्या आख्ख्या सक्तेन हांवें भोप मारली. मम्मा मम्मा हांव मरता बेगी ये. पूण मम्मा शेतांत आसली. तिका म्हजी भोप पावली ना. पूण जीव आसा तें समजून परत सुरी घेवन आयलो आनी परत म्हाका सुर्येन कोंच आयलें. उपरांत हांव मेलीं म्हूण समजून सुरी कुजनांत सॅल्फार दवरून परत कुडाक गेलो. साईबा साईबा बोगोस. तितल्यार म्हज्या भयणीच्या रडण्यान जुवांची न्हीद सुटली. तो भुरगें कितें रडटा तें पळोवंक घरा भितर आयलो. म्हजी परिस्थिती पळोवन ताणें मम्माक व्हडल्यान उलो केलो. तासो ताळो आयकून पेरियेरी हळ्ळी जागी जाली. लोक जमलो. तितल्यार मम्मा थंयसर पावली. म्हजी रक्तान कूड पळोवन ती मोत सुकून पडली. ती मतीर येताना शेजारच्यांनी म्हजी मुस्तायकी बदलिल्ली. म्हजी परिगत पळोवन तिचें काळीश शिंदलें. पुता तुका कोणें अशें केलें? तिणें सवाल केलें. मम्मा आलेझांद्रोन हांवें जाप दिली. ताणें म्हाका पातकाक नाडलें. हांव तयार नातिल्लें. देखून ताणें म्हाका सुर्येन कोंच आयलें. म्हजी जाप आयकून जमलेलो लोक रडलो. म्हजी भाऊ भयणी म्हजे भोंवती आसली सुस्कान सुस्कान रडटाली. तितल्यार ॲम्बुलन्स आयलें आनी म्हाका वाहनाचेर बसयलें. म्हजी मम्मी म्हजे बगलेन बसली आनी वाहन चालू जालें. नेतून असो मारोग धरग आसलो. हर एक गडी वाहन फोनान पडटना म्हजे गायन नव्यान दुखताले. म्हजी दूख पळोवन मम्मा म्हाका बुजयताली. पुता कुरसायल्ल्या जेजूक चिंत म्हूण म्हाका धैर दिताली. म्हाका तान लागताली. पूण पियोंक उदक नातिल्लें. आमी खंय वतांव तें म्हाका कळीत नासलें. देखून हांवें तिचे लागीं विचारलें. पुता आमी नेतुनू आस्पत्रेक वतांव आनी इल्लेशें सस्नीक जा. शेकी आमचें वाहन आस्पत्रेक पावलें. थंयसर जायतो लोक जमुल्लो. म्हाका ऑपरेशनाची गरज आशिल्ली. देखून म्हाका ऑपरेशन थिएटराक व्हेलें. आस्पत्रेचो चापलेन आयलो. हांव ताचे लागीं कुमसार जाली. दोतोरांनी म्हजी परिक्षा केली. म्हजे कुडीर 14 गाय आशिल्ले. हांव चड वेळ वांचना म्हूण तांणी समजयलें. म्हज्यो बोरयो काळीज पापसाल्लें. घुमटेच्यो शिरो रक्तान बुडुल्ल्यो. पूण आलेझांद्रोन म्हजें निस्कळपण लुटूंक नातिल्लें दोतोरांनी स्पश्ट केलें. हें आयकून मम्मान संतोसाचो उद्गार सोडलो. 2 वरांचें ऑपरेशन संपलें. म्हाका वॉर्डाक हाडलें. ऑपरेशना वेळी म्हजी मोत सुकोवंक नातिल्ली. हांव 2 वरां दुखीन वळवळ्ळीं. तवळ मम्मा दोतोरा लागीं सवाल करताली म्हाका आयकालें. दोतोरान तिका जाप दिलें. आमी आमचें काम केलां. उरुल्लें देवाचेर आसा. सांज जाली. रात जाली. वरां 10 जालीं. थोडो वेळ म्हाका न्हीद पडली. फांत्यार चापलेन कुमगार घेवन आयलो. हांवें भक्तीन कुमगार सेवलो. चापलेनान म्हजे लागीं विचारलें. तुवें आलेझांद्रोक भोगशिलाय? हांवें व्हडल्यान जाप दिली. बापानो हांवें आलेझांद्रोक भोगशिलां. एक दीस तो सर्गाक पावूं दी म्हूण हांव येदोळूच मागलां. हीं उतरां आयकून चापलेनाच्या दोळ्यांनी दुकां भरलीं. थोड्या वेळान दोतोर आयलो. म्हजी परत परिक्षा केली. तांणी भरवोसो सांडिल्लो तें तांच्या मुखा मळार स्पश्ट जालें. म्हजें रगत विकाळ जाल्लें आनी म्हजी निमाणी गडी लागीं आसली. तितल्यार पोलीस पावले. म्हजे लागीं थोडीं सवालां केलीं. तांकां हांवें मोटव्यान जाप दिली. म्हजी परिगत पळोवन तांणी सडीत सवालां केलीं नात. उपरांत चापलेन आयलो आनी म्हाका माकणेचो संस्कार दिलो. वेळ पाशार जालो.
हांव ओळ वळटालीं. शेकी सांजेर 4:15 वय जुलयच्या 5 तारखेर म्हज्या 11 वर्सां 8 महिने आनी 20 दिसांचें जिवीत हांवें संपयलें. म्हजो अत्मो रसनाराक मेळूंक आनी आंजा संगी ताचें गायन गाजोवंक सयगार उबलो. तितल्यार लक्षिल्ल्या कवितांत सांजेची मागणी जाताली. सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडूंक कोण सकत, ताच्या पवित्र स्थानार उबे रावंक कोण सकत. नितळ हात आनी निर्मळ कालीस आसलो. किर्तनाची उतरां म्हाका आयकली. म्हज्या मरणाची खबर आयकून नेत्तुनो आनी भोंवतीचो लोक आस्पत्रेक आयलो. म्हज्या माटतीरपणाची खबर मेळोवन लोक म्हज्या मम्माक मेळूंक आयलो. तुजी धू सरगार पावल्या. तूं एक माटतीराची बागेवंत आवय म्हूण तिका तांणी बुजयलें. म्हाका म्हज्या पप्पाच्या फोंडा बगलेन निकेपिजे म्हूण म्हज्या मम्माची खुशी आसली. पूण नेत्तुनोच्या लोकान म्हाका नेत्तुनोचे सिमिस्त्रेंत निकेपूंक जाय म्हूण विनती केली. ह्या माटतीरा वरवीं आमची फिरगस बागेवंत जावं म्हूण तांणी मम्मा लागीं परतलें. मम्मान कबलत दिली. म्हज्या मरणाची रीत आनी ताचो खर्च लोकांनीच पळयलो. दुसऱ्या दिसा 7 जुलय म्हज्या निकेपाची रीत जाली. याजक धर्मीक धोवे वस्तूर नेसिल्ल्यो चलयो नेत्तोनो आनी भोंवतीचो लोक ग्रेस्त आनी दुबल्यांनी मरणा रितींत वांटो घेतलो. म्हज्या हळ्ळेचो सगळो लोक आयिल्लो. म्हाका व्हड मनान आनी गौरवान तांणी निकेपिलें. मारिया गोरेती, कसलें कठीण काळी जी मोवाळ करचें तसली एक विशेश जिणी तुजी, काणी तुजी, आनी भोव ल्हान प्रायरत तुका सांत म्हूण पसारलें वयमो. 1947 वर्साच्या 27 एप्रील पापा पियूस 12 म्हाका बागेवंत म्हूण पसारलें. म्हजी मम्मा तो वळ 82 वर्सांची आशिल्ली आनी म्हजी भाव भयण रोमांत ह्या संभ्रमाक हाजीर आशिल्लीं. 3 वर्सां उपरांत 1950 जुलय 24 म्हाका त्याच पापान सांतीन म्हूण पसारलें आनी म्हाका युवजनांची पात्रोण म्हूण गौरव दिलो. तो वळ म्हजी मम्मा 85 वर्सांची आशिल्ली. त्या संभ्रमाक ती हाजर आशिल्ली. अशें एके आवयन आपले दुवेक सांत म्हूण पसारच्या संभ्रमांत वांटेली जाल्ली. ती पयली आवय जाली. निजाय की ती एक भागी आवय, कित्याक म्हळ्यार तुवें सांगल्या परी चरित्रेंत पयल्या पावटी एका आवयच्या मुखार दुवेक सांतीन म्हणून पसारचे एक भाग फावो जाल्ले आसा. बरें मारिया गोरेती, तुज्या काणयेंत एक लिसांव आसा, एक प्रेरण आसा, आनी अखरेक तूं आमच्या विक्षकांक कसलो संदेश दिवंक शकताय? म्हजी जिणी भोव मोटवी. म्हजी सादी आनी असहाय्य जिणीच एक संदेश म्हूण येत. देव ल्हानांक विंचता आनी ताची महिमा दाखयता. हांव संता पैकी भोव ल्हान. हांवें कांय विशेस केल्लें ना. भगार म्हजे जिणये मुखांत देवान विचित्रां केल्यांत आनी ताचो मोग परगट केला. देखून देवाचेर भावट दवरा. क्रिस्तांव शेगुणांनी जियेया आनी तो तुमकां सर्गीच्या राजांत वर्ती करतलो. बरें मारिया गोरेती, मस्तू देव बरें करूं आमच्या स्टुडियोक येवन तुज्या जिणयेची काणी आमकां सांगल्ल्या खातीर. तुजें मागणें, तुजें बेसांव आनी तुजें बरें मोन आमच्या सर्व दैजी वर्ल्ड विक्षकां लागीं आसूं दी म्हणून मागता हांव. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हा मोगाच्या विक्षकांनो, मारिया गोरेती चलोवन भायसान गेली, पूण हांव एक गजाल तिच्या लागीं विसारूंक विसरलो. इतले पुरा दोशी केल्लो, कश्ट दिल्लो आनी मारिया गोरेतीच्या मरणाक कारण जाल्ल्या आलेक्झांद्रोक जालें तरी कितें, ताका कितें जाता, त्या विशयान आमकां कळीत ना. भौशा ह्या कार्यक्रमाचो डिरेक्टर जावन असो मानदीक बापू रॉनी सेरावो हांकां कंडी जावन ह्या विशयांत कळीत आसतले. मी आतां एक गडी बरो मानदीक बापू रॉनी सेरावोक हांगासर आपोव्या.
आनी तांचे लागीं विचारया ताचे उपरांत मरिया गोरेतीच्या मोर्ना उपरांत अलेक्झांद्रोक कितें जाता म्हणलें. मोगाच्या वीक्षकांनो, सा मरिया गोरेतीची 12 वर्सांची ती जिणी, ती शांतीपणाची जिणी बरोवन दिग्दर्शन आमकां आमच्या वीक्षकांक सा मरिया गोरेतीची जिणी कितें म्हणलें कळोवचे बरें केल्लो मानादीक बापू रोनाल्ड सेरावो आतां आमच्या सांगात स्टुडियोंत आसा. फादर, एक भोव अपुर्बायेन तुमी विवरण दिलां. साबार पावटी कितें जाता, आमी वाचतां आनी थंयच विसरता थोड्या पावटी आमकां अर्थ जायना. पूण हांगासर एक कॅरेक्टर बसोवनूच तिची काणी सांगून येताना आमकां काळजाक लागता. हांवें तें सांगिल्लें बरी, कसले कठीण काळजाचे मनीसी एक मोवाळ जावचें तसली एक जिणी सा मरिया गोरेटीची म्हणून. पूण अलेक्झांद्रो विशांत आमकां सडीत माहेत ना, कंडी जावन तुमकां आसतली. मरिया गोरेटी मेल्ल्या उपरांत अलेक्झांद्रोक कितें जाता? मरिया गोरेतीक ताणें हल्लो केल्ल्या दिसाच पोलीस येतात आनी ताका खैद करतात आनी ताका व्हरतात. पूण अलेक्झांद्रो आपणाची सूक वळखना. देखून मरिया गोरेटी आशिल्ल्या त्या नेतून हॉस्पिटलाक आस्पत्रेक पोलीस अलेक्झांद्रोक व्हरतात आनी थंयसर ताका सवाल करतात. मरिया गोरेती मुखार ती अजुनी कश्ट जाल्ली जिवंत आनी मरणा मदें. आनी मरिया गोरेटीन सांगलें ह्याच मनशान म्हजेर हल्लो केल्लो म्हणून, तें डायींग डिक्लेरेशन वय. आनी तितल्यार पोलीस ताका काण घेवन वेतात आनी ताचेर बोळ घालून बेस्टावन सत भायर काडटात आनी निमाणें तो ओंपता हांवेंच तिचेर हल्लो केल्लो म्हणून. आनी ताका आशिल्ली प्राय 20. इटलीच्या कायद्या प्रमाणें तो व्हडलो. 21 वर्सां जाल्ल्या उपरांत मात कोणी केल्ल्याक ह्या हल्लो केल्ल्याक विशेश जावन ताज्या भितर जिवन आयलें वय. तशें जाल्ल्या वरवीं तांकां फाशी आशिल्ली. पूण हाका 1 वर्स उणें आशिल्लें. देखून ताका 30 वर्सांची कठीण शिक्षा दितात. 30 इयर्स हें सगळ्यां कडलें 1090 आनी 2 इसवेन. आनी ताच्या उपरांत 30 वर्सांची कठीण शिक्षा ताका दितात. आनी हातूंत ताची आशिकपी साल तिके मंद बूद ही मानून घेवन ताका जैलांत घालतात. आनी जैलांत सुरविल्लीं वर्सां तो एका तराच्या रागान, एका तराच्या मौनपणान आनी नास्तिका पर्यंत तो जियेलो. 3 वर्सां उपरांत स्थळी बिस्प जोवान्नी नांवाचो थंय जैलाक भेटोवंक आयिल्ल्या वेळार ह्या कैद्याक अलेक्झांद्रोक भेटता आनी थंयसर तो बदलता आनी ताची काणी सांगता कितें ताचे थंय बदलावण जाली. आनी तो म्हणालो, थोड्या दिसा आदीं मरिया गोरेटी म्हज्या सोपणांत आयली आनी हांवें तुका बोक्सिलां, तुज्या पासत हांवें मागलां, तुवें जिणी बदलूंक जाय म्हणून म्हाका ताणें सांगलां. देखून त्या बिस्पा लागीं तो कुमसार जालो. मागीर ताचे उपरांत तो नवस मनीस जालो. आनी ताची बदलली जिणी पळोवन ताका 3 वर्सां जैल उणें जालें. पयलें 30 वर्सां, 27 वर्सां जालें. आनी अशें 1920 आनी 1930 वर्सां 1 इसवे फुडें ताका जैलांत जावन सुटका जाता. ताचे उपरांत तो आसुंताक हाच्या आमच्या संतिणीच्या आवयक सोदून घेतो गेलो. ती त्या दळा ह्या जाग्यार तावन, नेत्रुणोच्या ह्या जाग्यार तावन सुरवेर आशिल्ल्या त्या हळ्ळ्यांत कोरिनाल्डो हल्ल्याक पावल्ली. ताणें 1930 आनी 1937 इसवेंत आसुंता च्या घरा हो गेलो आनी दिंबेर पडोवन आपूण केल्ली सूक म्हणून तो ओंपलो आनी आसुंतान बऱ्या मनान ताका बोक्सिलें. आनी तो आसलो दीस क्रिसमसाच्या नतला बेसाचो आदलो दीस सांजेर. दोगांय रातीच्या मिसा गेलीं, कुमसार जालीं, दुसऱ्या दिसा जेवणय जालें आनी ताचे उपरांत तो भायसरून गेलो. 1900
पन्नास इसवेंत आमी आत्तां आयकल्ल्या प्रमाणे सांतीन म्हणून पासार तसना तो त्या जोम्या मध्ये आसलो म्हणून एक चिंतप आसा. पूण इतल्या जोम्या मध्ये तो आसलो कोणें पळयलां या कोणें पळोवं ना म्हळ्यार आमकां चारित्रीक दखलो ना. ताचे उपरांत तो एक बदल्लो व्यक्ती जालो आनी एक लायक फ्रांसिस्कन ब्रदर जावन तो जियोंक खुशी व्हरता आनी ताचे उपरांत ताका शिकप आनी पुरो नातिल्लें एक लायक ब्रदर जावन एक फ्रांसिस्कनाच्या कॉमेंतांत तो भरती जाता आनी मोरा पर्यंत थंयस उरता. आमकां चरित्रा प्रमाणे कळीत आसा तो मेयांत 1970 इसवेंत ताच्या 87 वर्सांच्या प्रायर तो देवाधीन जालो. तशें म्हळ्यार 50 वर्सां आदीं मात तो देवाधीन जालो. देखून ही आसा अलेक्सांद्राची काणी. एका कलार आशिकपी एका रितीन खुनीगार म्हूण येत पूण उपरांत देवाच्या कृपेन बदल्लो मरिया गोरेटीच्या मागण्यान तो बदल्लो आनी एक निमाणें बरें मोरून एक फ्रांसिस्कन जावन तो ताची जिणी सोंपयता. ही एक निजायकी प्रेरणदायक गजल आनी प्रेरणदायक संगत. वय फादर आयच्या प्रस्तुत काळार मारिया गोरेतीचे कोणी रिलेटिव्ह सावंदी क्लोज रिलेटिव्ह सावंदी तांचे अस्तित्व आसा गी या ते काही चलतेर आसात गी या ते म्हणी कितें म्हणी ताच्या विशयान माहेत आसा गी म्हाका गुत्तू ना बट त्या विशयांत कितें आमकां वचूंक मेळ्ळां गी. रोमांत हांव गेल्ल्या वेळी नेतून एक हांव गेल्लो त्या सेमिस्ट्रेक त्या इगर्जेक हांवें भेट दिल्या. पूण आतां 100 वर्सांची आदली काणी आतां तांची कोण संबंदिकां आसात तें कितें आमी नेणाव. पूण मारिया गोरेतीचें नांव इटलींत आनी पवित्र सभेंत आजुनूय जिवाळ आसा ती एक आमकां सगळ्यांक संतोशाची गजाल. एक ल्हान सरली आमकां सगळ्यांक एक प्रेरणदायक म्हणली एक संतोशाची गजाल. बरें फादर हर एका म्हयन्यांत सांत सांतिणीक एक परिचय करून दिवन तांच्या जिणयेची खाणी आमच्या विक्षका खातीर तुमी करून आसात. मुखल्या दिसांनी मोगाच्या विक्षकानो आनीकी चड सांत आनी सांतिणी फादर रोनाल्ड सेरावच्या बरपा तावन आमकां तांच्या जिणयेची खाणी आयकूंक मेळटली. फादर तुमकां देव बरें करूं आनी तशेंच आज मारिया गोरेटी जावन आमच्या संगाता तो पात्र भोव अपुर्बायेच्या रितीन पात्र केल्ली जावन आसा. कुमारी सालोमी अल्वारीस ही एक बरी नाटी एक मुखार एक विशेष भविश्य आसची एक बारीस अपुर्बायेची नाटी एक बरी उलोवपी प्रस्तुत सालोवीज कॉलेजींत अंतीम वर्साची BA शिकोन आसा. तिकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तिका इदोळू सांगिल्लें बरी बरें मुखलें भविश्य आसा. मोगाच्या विक्षकानो हर एका म्हयन्यांत एक पावटी एका सांताक या सांतिनीक फादर रोनाल्ड सेरोवच्या बेसावान आनी तांच्या व्हरत्या उमेदीन तांच्या मार्गदर्शनान आनी तांच्या निर्देशना खाल आमी हे कार्यक्रम तुमच्या मुखार हाडचें प्रयत्न करता. हांव येवच्या म्हयन्यांत आनी एका सांत या सांतिनी सांगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. सांता लागी संवाद अ डायलॉग विथ सेंट्स.